नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा गांवस तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी आयज सेगीत तिसरे खेप भारताचे प्रधानमंत्री म्हूण सोपूत घेतले. राष्ट्रपती भवनांत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू तांकां तशेंच नव्या केंद्रीय मंत्रिमंडळाक पदाचो आनी गुप्ततायेचो सोपूत दितल्यो. राष्ट्रपती हांणी नरेंद्र मोदी हांकां नवें सरकार घडोवपा खातीर आपयल्लें. सोपूत विधी सुवाळो सांजच्या 7:15 वरांचेर जातलो. शुक्रारा मोदी हांणी राष्ट्रपतीची भेट घेवन नवें सरकार घडोवपाचो दावो सादर केल्लो. भाजपा अध्यक्ष JP नड्डा हांच्या फुडारपणा खाला राष्ट्रीय लोकशाय आघाडीच्या शिष्टमंडळानय राष्ट्रपतीक मेळून नरेंद्र मोदी भाजपा संसदीय पक्षाचे फुडारी म्हूण वेंचून आयल्यात अशें पत्र सादर केल्लें. तशेंच राष्ट्रीय लोकशाय आघाडीच्या घटक पक्षांचे तेंक्याचें पत्र राष्ट्रपतीक दिल्लें. भारतान शेजारच्या देशांतल्या आनी हिंद महासागर वाठारांतल्या जायत्या फुडाऱ्यांक सोपूतविधी सुवाळ्याक हजर रावपाक आपोवणें दिलां. सिक्कीमांत फाल्यां सांजवेळा 4 वरांचेर गँगटॉकांतल्या पलजोर स्टेडियमांत सिक्कीम क्रांतिकारी मोर्चाचे फुडारी प्रेम सिंग तमांग सिक्कीमाच्या मुखेलमंत्री पदाचो सोपूत घेतले. तशेंच तांच्या मंत्रिमंडळाचो लेगीत सोपूत विधी सुवाळो जातलो. राज्यपाल लक्ष्मण प्रसाद आचार्य तमांग आनी तांच्या मंत्रिमंडळाक पदाचो आनी गुप्ततायेचो सोपूत दितले. राष्ट्रीय पात्रताय प्रवेश परिक्षेंत 1,500 परस चड उमेदवारांक दिल्ल्या कृपा गुणांचो नियाळ घेवपा खातीर केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान 4 वांगड्यांचें पॅनल तयार केलां. ह्या पॅनलाचो मुखेली UPSCचो आदलो अध्यक्ष आसतलो अशें पत्रकार परिशदेंत उलयतना राष्ट्रीय चांचणी एजन्सीचे महासंचालक सुबोध कुमार सिंग हांणी सांगलें. समिती सप्तका भितर आपली शिफारशी अहवाल सादर करतली आनी ह्या उमेदवारांच्या निकालांत सुदारणा जावंक शकता अशें NTAच्या DGन सांगलें. वैजकी आनी दंतवैजकी प्रवेश चांचणेचो निकाल 4 जून दिसा जाहीर जाल्लो आनी उपरांत इत्सूक लोकांनी जायत्या मुद्द्यांचेर आरोप करून नव्यान परीक्षा घेवपाची मागणी केल्या. परीक्षेचे पेपर लीक जाल्ल्या प्रकरणाक तोंड दिवपा खातीर उत्तर प्रदेश सरकार नवो कायदो हाडटलो. लखनौ हांगा राज्यांतल्या भरती आयोगाच्या मुखेल्या कडल्यान जाल्ल्या उंचेल्या पावण्यावेले बसकेन उलोवप करतना मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी पेपर लीक वा सॉल्वर गँग सारक्यो अराजक कार्यावळी मान्य नात आनी अशा गुन्यांवांची खर कारवाय करची पडटली हाचेर भर दिलो. अशा गुन्यांवकारी कार्यावळींचेर बेगोबेग उपाय काडपा खातीर खर कायदे करप गरजेचें आसा अशें तांणी सांगलें. भरती परीक्षेचे संचालन सुदारपा खातीर केल्ल्या जायत्या उपायांनी फकत सरकारी वा निधी दिवपी शिक्षणीक संस्थांची परीक्षा केंद्रां म्हूण काम करतले. आतां दरेक कुडींत CCTV कॅमेरे आसतले आनी परीक्षा केंद्रां फकत शारांनी आसतलीं अशें योगी हांणी जाहीर केलें. भरती प्रक्रियेच्या दरेक टप्प्यांत राज्यांतल्या उंचेल्या अधिकाऱ्यांच्या तशेंच खाशेल्या कार्यदळाच्या संपर्कांत रावपाक योगी हांणी आयोगाक सांगलां. पुराय प्रक्रियेंत विस्तारान बदल करपाची गरज आसा हाचेर भर दिवन प्रश्नपत्रिकेची मांडावळ करपा खातीर आनी भरती प्रक्रियेच्या हेर पावण्या खातीर वेगवेगळ्या एजन्सीचो वापर करपाक योगी हांणी सांगलां. रत्नागिरी, सिंधुदुर्ग, सातारा आनी कोल्हापूर ह्या जिल्ल्यांनी उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसून भारतीय हवामान खात्यान ऑरेंज अलर्ट जारी केला. तशेंच अहमदनगर आनी नाशिका खातीर लेगीत ऑरेंज अलर्ट जारी केला. मुंबय आनी ताच्या उपनगरांतल्या साबार वाठारांनी आयज सकाळीं हलको पावस पडलो. भारतीय हवामान खात्यान मुंबय आनी ठाणे, रायगड, पालघर सयत हेर वेगवेगळ्या जिल्ह्यां खातीर येलो अलर्ट जारी केला. नोंदी आनी अभिलेखागाराच्या म्हत्वाविशीं लोकां मदीं जागृताय करपा खातीर आयज देशभर आंतरराष्ट्रीय अभिलेख दीस मनयतात. दीर्घ काळांतल्या अभिलेखागाराची जतनाय आनी प्रवेशाची गरज सामान्य भौशीक, खाजगी आनी भौशीक क्षेत्रांच्या पुरायपणान जाणविकाय करपाचो ह्या दिसाचो हेत आसा. 2004 वर्सा व्हिएन्ना हांगा जाल्ल्या आंतरराष्ट्रीय महासभे वेळार हाजीर आशिल्ल्या भाग घेवप्यांनी एक ठराव आपणायलो. तातूंत अभिलेखागाराची म्हत्व आनी मोल दाखोवपा खातीर संयुक्त राष्ट्रांनी एक विशिश्ट दीस थारावचो अशी मागणी केली. उपरांत 2007 वर्सा आंतरराष्ट्रीय अभिलेखागार परिशदेचे वर्सुके बसकेन 9 जून दिसा आंतरराष्ट्रीय अभिलेख दीस म्हणून मनयतले अशें थारायलें.
क्रिकेटींत न्यूयॉर्कांतल्या नासाव काउंटी आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट मैदानार जावपी T20 संवसारीक करंड सर्तीच्या आयच्या खेळांत भारत आपल्या कट्टर प्रतिस्पर्धी पाकिस्ताना आड सांजेच्या 8 वरांचेर खेळटलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.